suye mucha calza chi suye mucha etna chi suye mucha mona chi suye mucha jivita chi suye mucha calza chi suye mucha etna chi suye mucha mona chi suye mucha jivita calza daru gadu सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करू तुझे तुझी येता कळजदार उगडू सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करू तुझे तुझी येता चीसुए मुझा सुता चीसुए मुझा करने चीसुए मुझा जीने चीसुए मुझा चिंता चीसुए मुझा सुता चीसुए मुझा करने चीसुए मुझा जीने कळजदारू गडू सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार कर तुझे तैची येता कळजदारू गडू सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार कर तुझे तैची येता मुझा कष्टा चीसुए मुझा दुखा चीसुए मुझा पीड़े शीड़े चीसुए मुझा संकष्टा चीसुए मुझा कष्टा चीसुए मुझा दुखा चीसुए मुझा पीड़े शीड़े चीसुए मुझा संकष्टा कळजा दारू गडू सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करू तुझे तैची येता कळजा दारू गडू सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार कर तुझे तैची येता तुझे तैची येता तुझे तैची येता हालेलुया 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 मगा भवन आनी भयणीनो परत ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी सरपडल्या
उंड्या रूपार आमच्या दोळ्यांक समीज जेजू दिसता. उंड्या रूपार खरोस तो लिपोन आसा. ताचे दर्शन आमकां हर एकल्याक तो दिवन आसा. मत्वसवांचल आदे 18:20 म्हणटा, खंयसर दोग या तेग म्हज्या नांवान सांगता मेळटात थंयसर हांव आजार आसा. सोमियाच्या नांवान आमी हांगासर आयल्यांव. तसो जेजून आमकां आपयला. तो जेजू ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमच्या मुखार खरोस आजार आसा. आमचे थंय तो आसा, आमचे सांगता आसा, आमचे समकर तो रावता. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, तेगून एक गडी भर आमच्या दोळे आमी दाबिया, मौन आमी बशी, आमचे दोनी हात आमच्या मुखार आमी उधारे दवरया. मोगाचे नो ह्या बळवंत देवा मुखार, ह्या वर्त्या देवा मुखार आमी बसून आसा. एक गडी आमचे दोळे दाबिया, आमकांस त्या सोमियाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. मोगाचे नो आमी गायलेल्या त्या गीताची उतरां परत एक गडी आमच्या मतीक आमी हाडया. मोगाचे नो ही उतरां आमची गन घेवया आनी त्या सोमियाक आमी म्हणया, जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या आत्म्यांत, जेजू ये म्हज्या मनांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत, जेजू ये म्हज्या चिंतनांत, जेजू ये म्हज्या शब्दांत, जेजू ये म्हज्या करणेंत, जेजू ये म्हज्या जिनयेंत, जेजू ये म्हज्या कश्टांत, जेजू ये म्हज्या दुखांत, जेजू ये म्हज्या पिडेशिडेंत, जेजू ये म्हज्या संकश्टांत, म्हज्या काळजाचें दार उगडून सोमिया राखोन आसा. तुका स्विकार करून तुजे थंय जियेता, जियोंक आशेता सोमिया. मोगाळ भवानी भयणी, आमचें सगळें जिवीत त्या सोमियाच्या पांयां तळा आमी हाडया. भवा भयणी, आमचें काळीज, आमचो आत्मो, आमचें मन, आमचें जिवीत, आमची चिंतना, आमच्या तोंडान भायर सरचे ते शब्द, आमी करचे हर एक करण्यो, आमचें सगळें जिवीत ताचे मुखार आमी हाडया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचे जिवीताचे कश्ट, आमचे जिवीताचे दूख, आमचे जिवीताची पिडा शिडा, आमचे जिवीताचे संकश्ट, हे सगळें घेवन ह्या पवित्र थळाक आमी आयल्या. मोगाचे नो त्या सोमिया मुखार आमी आसा. आमचो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोस आजार आसा. आमकां हर एकल्याक आमच्या नांवान वळखता. मोगाच्या बाबा भयणी, ते देखून उलोवया, ते जेजू कडेन आमी उलोवया, ते जेजूक आमचें जिवीत ह्या घडी आमी समर्पण करया. मोगाचे नो ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत ताचें आजारपण आमी वळखून घेता आसतना संपूर्ण तरान आमी शरणागत जावया ताका. आमचो देव तो, आमचो बळवंत देव तो, आमकां कसलेंच बेंबिरान ना. जर तो आमच्या संगता आमच्या बगलेक आसा तर तेगून मोगाच्या बाबा आनी भयणी ताचे कडेन आमी उलोवया, ताचे कडेन आमी सांगया आमचे कश्ट दूख. हर एक संगती म्हज्या तुज्या जिवीताच्यो कळीत आसच्यो ताका मात्र, संपूर्ण तरान ताका कळीत आसात. हे आमी हर एकलीं पात येता, हे आमी हर एकलीं वळखून घेता. मोगाच्या भावा भयणी, तेगून त्या जेजूच्या पांयां तळा संपूर्ण तरान आमी शरणागत जावया, संपूर्ण तरान आमकां समर्पण करया. आमचो बळवंत देव आमच्या मुखार आसा. आमकां हर एकल्याक पळयता, आमकां हर एकल्याक वळखता, आमकां हर एकल्याक आमच्या नांवान उलो करता.
तसल्या देवा मुखार आमी बसून आसा मोगाच्या बाबा भयणी ते देखून आमी ताका शरणागत जावया संपूर्ण तरान शरणागत आमी जावया ताका आमकां संपूर्ण तरान समर्पण करया मोगाच्या बाबा भयणी तेजे कडेन उलोवया एक घडी आमचे खातीर तो फकत आजार आसा ताचे खातीर न्ही आमचे खातीर म्हजे आनी तुजे खातीर ताचें दर्शन दिवन आसा ह्या भोव पवित्र साक्रामेंता द्वारे म्हाका आनी तुका ताच्या उडवेके खातीर ताच्या महिमे खातीर ताच्या नांवा खातीर न्ही आमी येवन ताका मान ओगलाप दिवच्या खातीर न्ही तो आजार आसा बदलाक आमचे खातीर आमा किरकोळ्यां खातीर आजार आसा तेतून आमी आमकांत ताका समर्पण करया मोगाचे न्हू किर्तन 20:7 वाक्य 1 म्हणटा सर्वेश्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्वेश्वर म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय आनी वाक्य 5 म्हणटा आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता आपल्या थंबा भितर म्हाका तो आपयता खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता कितलीं सोबीत उतरां आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता आपल्या थंबा भितर तो म्हाका आपयता खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता कितलीं भागी मोगाच्या बाबा आनी भयणी म्हज्या आनी तुज्या उजवाडा मुखार म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या तारणा मुखार म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या आसरो ह्या सोमया मुखार बसून आसचें ह्या सोमयाच्या हजारपणांत आसचें कितलीं आमी भागी ते देखून तूं वाक्य 14 म्हणटा सर्वेश्वराचेर विश्वास दवर थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं सर्वेश्वराचेर विश्वास दवर मोगाच्या बाबा भयणी ह्या देवाचेर आमी विश्वास दवरया ह्या सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरया कोणा मनशांचेर न्ही खंयच्याय संगतेचेर न्ही आमचें कडाप आमचे मुखार आसा आमचो आसरो आमचे मुखार आसा आमचो जीव आमचे मुखार आसा ह्या सोमयाचेर आमी विश्वास दवरया ह्या सोमयाचेर आमी पातयेनी दवरया मोगाच्या भवानी भयणी तो आसा जाल्यार म्हाका आनी तुमकां कितेंच बेना हांवें तुवें कित्याक तरतरा जाय म्हणना कावजे जाय म्हणना तर त्या विश्वासान त्या पातयेनीन आमकां संपूर्ण तरान ताका समर्पण करतना ताची स्तुती करन आमी गव्या गीत ई लोकदल्ली नानिरुवाग ननगागि येसु जीविसुवाग ननगेतके भय ಪೌಂಡ್ ಸಂಕು 63:63 ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾವಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ
ಇರಲಿ ಚಳಿ ಇರಲು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು ಬಿಸಿಲಿರಲಿ ಮಳೆ ಇರಲಿ ಚಳಿ ಇರಲು ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು ಭಯವನ್ನು ಪಡದೆ ಹಾಡುವೆನು ಈ ಲೋಕದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ಭಯವನ್ನು ಪಡದೆ ಹಾಡುವೆನು ಈ ಲೋಕದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ಆತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಘಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಅಮೆ ಅರಿಯ ಕಗಡಿಯ ಉಲೋ ಮರ್ತನ ಅಮ್ಜ ಸಂಗತ ಅಸ್ಸು ಅಮ್ಗ ಹೈ ಕೋನ್ಸು ಅಮ್ಸು ಜೀಸು ಅಮ್ಜೆ ಸಂಗತ ಸೊಂಕುಲ್ಸು ಅಮ್ಜ ಕಷ್ಟವಳ ಅಮ್ಜ ದುಃಖವಳ ಅಮ್ಗ ಉಕ್ಕೊಂದ ದೋಸು ತುಸು ಜೀಸು ಯಾ ಭೂ ಪವಿತ್ರ ಸಕ್ರಮೆನ್ನದ ಸಹ ಬೇಂಬಿರ ನಮ್ಗಾನ ಅಮ್ಚೆ ಗದಿತು ಅಸ ಅಮ್ಚೆ ಗದಿತು ಚಿಯೇತ ಅಮ್ಗ ಸಂಗ ದಿವ್ ಆದ ದಿವ್ ತಸುಮಿಯ ಚಿ ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯ ತಸುಮಿಯ ಕಮಿ ಆರಾಧನ ಕರಿಯ ತಸುಮಿಯ ಕಮಿ ನಮಾನ್ ಕರಿಯ ಮಗಜನ ಅಪಾಯವ ನೀಡೆಂದು ಬೇಡುವೆನು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಪಾದಗಳಲ್ಲಿ ಅಪಾಯವ ನೀಡೆಂದು ಬೇಡುವೆನು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ಪಾದಗಳಲ್ಲಿ ಹಾಡುವೆನು ಬೇಡುವೆನು ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ ಹಾಡುವೆನು ಬೇಡುವೆನು ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನಲ್ಲಿಯೇ ಪ್ರಭುವೇ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ಆತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನಾನಿರುವಾಗ ನನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಜೀವಿಸುವಾಗ ನಾನಾತನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ಮಗ ಭವನನಿ ಬೈನಿನೋ ಎಗ್ಗಡಿ ಸಕ್ರಮೆದಂದ್ಲಾಜ ಜೇಸು ಚೇರಮಿ ನದರ್ ಗಲಿಯಾ ಯಸೂಸರ ಅಂದಮಿ ಜಿಯೇತನ ಅಂಚೆ ಗತಿರುತೋ ಜಿಯೇತ ಅಂಚೆ ಗತಿತೋ ಜಿಯೇತ ಅಂಚೆ ಸಂಗತ ತ್ವಾಂಸ ಅಮಿ ಎಕ್ ಸುರಿನಿ ಅಮಿ ಎಕ್ ಸುರಿನಿ ಅಂಚ ಬಗ್ಲೇಕ್ ತೋತ್ಸಾಸ आनी त्या देखून आमकां सांगत दिवं ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत तो खरोसो आजार आसा एक गडी ताचे नदर घालया ताका आमी ताई क्यू म्हणया तसो उपकार आमी आटोवया अर्घं तुका सुमियां चिसूं अर्घं तुका सुमियां चिसूं होगळप तुका सुमियां चिसूं होगळप तुका सुमियां चिसूं महिमा तुका सुमियां चिसूं
महिमा तुका सुम्यांचिस नमान तुका सुम्यांचिस नमान तुका सुम्यांचिस नमान तुका सुम्यांचिस नमान तुका सुम्यांचिस वंदन तुका सुम्यांचिस वंदन तुका सुम्यांचिस वंदन तुका सुम्यांचिस वंदन तुका सुम्यांचिस स्तुति तुका सुम्यांचिस स्तुति तुका सुम्यांचिस स्तुति तुका सुम्यांचिस स्तुति तुका सुम्यांचिस हालेलुया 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 मगान भवन आनी बहनी नो लुका सोवांचल अध्ययता वाक्य पंचवीस आमी वाचलें जाल्यार शास्त्र विसरलो एकलो जेजू लागी येवन जेजू कडेन एक सवाल विचारता सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीसय सासणीक जिवीत जोडूंक कितें हांवें कितें करीसय आतां जेजू लागी येवन हे सवाल विचार जाय जाल्यार असो उद्देश कितें असो उद्देश जुवांचे पयलें पत्र अध्याय पांच वाक्य तेरा आमकां म्हणटा देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला सस्नाचे जिवीत तुमचे थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हे हांव तुमकां बरयतां देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला सस्नाचे जिवीत तुमचे थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हे हांव बरयतां आतां देवाच्या पुताचेर आमचो विश्वास जेजूचेर आमचो बावार्थ आनी हे सासणीक जिवीत ताचे थंय आसा तें जिवीत ताणें आमकां दिलां आनी त्या देखून हे जिवीत आमचे थंय अरियेकल्या थंय आसा जंय अरियेकल्यांनी ते अनुभव करी जंय हे जेजूची आशा जेजूची मांडवळ आनी त्या देखून तूं जुवांव सुवांजल आदय तीन वाक्या सोळा आमकां यंत म्हणटा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक ओपून दिलो ताका सत्मान तेल्या कोणासून नास जावन चाक न्ही बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक ते देखून अरियेकल्या की ते सासणीक जिवीत मेळा जाय आनी त्या खातीर देव मुनीस जालो इमानुएल आमचे सांगाता आनी हे जिवीत ह्या जेजूतय आसा हें जिवीत ताणें आमकां दिलां बरोवन ओम तो जमापान हें जिवीत आमकां दिलां आनी यंत सासणीक जिवीत अणभव करूंक ह्या शास्त्र्या भितरले एकल्यागी आशा जाली आनी त्या देखून जेजूसाची येवन तो म्हणालो हे सासणीक जिवीत तुजें हे सासणीक जिवीत हांवें जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय आनी जेजून ताका सांगल्ली वा दिल्ली जवाब ह्या वाचपांत आमी आयकात हांव वाचतां ताचे पयलें मोगाचे न्हू जुवांव सुवांजेल आदेसो वाक्या साठ आनी आठ जेजू जिवीताच्या उंड्या विशांत उलयल्या उपरांत आपणाचें मांस आनी रगत तुमकां खावंक दिता तुमी खायचंय म्हळ्या उपरांत सभाजन सोडून गेल्लेल्या वेळार जेजून एक सवाल विचारलें एक सवाल आपणाच्या सेसांक तुमी म्हाका सोडून वचोंक चिंतात गी आनी तो वळ पेद्रून म्हणली उतरां सोमिया कोणा लागीं वचूं तुजे लागीं आसात तीं उतरां सासणीक जिविताचीं आतां सासणीक जिवीत जोडचीं उतरां सासणीक जिविताची वाट सासणीक जिवीत तुजे थंय आसा आमी कोणा लागीं वेचें तुजे लागीं ये जाय आनी त्या देखून तूं हो शास्त्री जेजू लागीं आयिल्लो विचारूंक सासणीक जिवीत जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय आनी तो वळ जेजून ताका दिल्ली जवाब जावन आसा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर पयलें आनी जेजून परतून सांगलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन तूं जो कसो करताय तशेंत तुज्या पेल्याचो मोग कर हे दोन श्रेश्ठ उपादेस वा एक वर्तो उपादेस जेजून आमकां दिल्लो सगळ्या काळजां मनां आत्म्यान आनी सक्तेन देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवं आनी त्यात सगळ्या मनान काळजान सक्तेन आमच्या पेल्या भावा भयणीचो मोग करचें आनी हे केलें जाल्यार सासणीक जिवीत तुमकां मेळतलें म्हणलें जेजू आमकां म्हळां सासणीक जिवीत जोडूंक आनी त्या देखून तूं मातेवाच्या वांजेलांत आदे पंचवीस
आणि थंयसर जेजू निमाणे जर ते विशयान उलयताना येस म्हणटा हांव बुकेल्लो हांव थान येल्लो हांव परको आसुल्लो हांव बंदेंत आसुल्लो कोणें म्हाका सगळें कुमो केला ह्या कश्टांच्या वेळार येया तसली म्हज्या बापाची आशिर्वाद जोडलेल्यानो ते सासणीक जिवीत बगच्याक सासणीक जिवीत बगच्याक. तर मोगान भवन आनी भयणीनो जेजून दिल्ली ती पयली जवाब सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या सक्तीन आनी आत्म्यान ह्या देवाचो मोग करूंक ताका आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवं आमचें जिवीत संपूर्ण तरान ताका शरणागत करूंक ताका समर्पण करूंक कित्याक तो आमच्या जिवीताचो केंद्र तो आमचे जिवीताचे सर्वस्व जावन आसा ताचे विणी आमकां बिलकूल जिवीत ना मोगाचें न्हू. आज सगळो संवसार एकलेकान थान येता आशेता ताका ताचे थंय एक करच्याक ताचे थंय एक जावच्याक सगळ्या ह्या मनशाकुळाचो सोडवणदार आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार आसा हो खरो देव मोगाळ भवनो आनी भयणीनो. तर एक घडी आमचे दोळे दामपिया परत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत ह्या सुदेवाचे हाजरपण आमी वळखून घेवया मोगाचे न्हू. तो एकलो मात्र खरो देव तो देव आब्रामाचो तो देव इजाकाचो तो देव जाकोबाचो आनी तो देव आमचो सर्वांचो एक देव तो खरो देव तो नीज देव. आमी सगळां एका देवाची भुरगीं मोगान भवन आनी भयणीनो आनी ह्या देवाचेर विश्वास ह्या देवाचेर पातयेनी दवरलें जाल्यार आमच्या जिवितांत कितेंच उणें जायना मोगाचें न्हू कितेंच उणें जायना. आमच्या जिविताच्या कश्टा वेळा आमच्या जिविताच्या संकश्टा वेळा आमच्या जिविताच्या पिडे शिड्या वेळा आमच्या जिविताच्या कश्टा रुदाना वेळार आमच्या जिविताच्या औचित घडिता वेळार हर एका घडये आमचें धैर्य आमचो सांगात आमची बुजोवन आमचो स्वामी जेजू खरो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो ह्या घडये ताचेर आमचो विश्वास ताचेर आमचेर पातयेनी उसारया मोगाचे न्हू. ताका आमी सांगया म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या मनान सक्तेन खालसान आत्म्यान सोमिया तुजो मोग करता तुज्या एकल्याचो मात्र मोग करता सोमिया तूं म्हज्या जिवितासो धनी तूं म्हज्या जिवितासो केंद्र तुजे विणे म्हाका जिवीत ना तूं तूं म्हज्या जिवितांचें सर्वस्व म्हणून आमी सोमियाक सांगया मोगाचे न्हू. दोन दोनीचेर आमी पांय दवरचे नाका एका दोनीचेर त्या आमच्या एका निजा देवाचेर आमची अखंड पातयेनी भावार्थ हर एका घडये म्हज्या जिवितच्या सुखा संतोशाच्या वेळा तशेंच म्हज्या जिवितच्या दुखा कश्टा पिडे शिडे वेळा संकश्टा वेळा तोस म्हजो देव दुसरो देव ना तोस म्हजो देव खरो देव नीज देव म्हज्या बगलेक आसचो आमचे जिवीत सोलोन वरचो. तर त्या देवाक आमी आराधन करया त्या देवाची स्तुती करया आनी वो देव आमचो खरो देव म्हणले आमी वळखून त्या देवाक मान करून आमी गव्या गीत देव आब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो देव म्हजो आनी तुजो आमचो सर्वांचो आमी उबे रावया मोगाचे न्हू. धैरान हे सत ही भावार्थाची परघटणी ह्या एका निजा देवातय आमी करया मोगाचे न्हू. आमचे जिवी संपूर्ण तरान ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया मोगाचे न्हू. ह्या देवा भायर दुसरो देव म्हाका आनी तुका ना आमचो खरो देव आमचो नीज देव एकलो मात्र तसो आमचो देव त्या देवाक आमी मान करया त्या देवाची स्तुती करया त्या देवाक आराधन करया मोगाचे न्हू. अब्रामासो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामासो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आणि तुझो तो देव असो आणि तुझो
पदक सोडवन दिल्लो आमकाय आमच्या पदकातून सोडवन दिवच्याक मनीस जाल्लो देव आमच्या मुखार आसा. त्या देवाची स्तुती करया, त्या देवाक आमी अर्घ्यान दिवया, त्या देवाक आमी ओगलाप दिवया. मगरच्या सोडवन दिल्ली इस्रायला आमकाय दिता पाकी मनशां. सोडवन दिल्ली इस्रायला आमकाय दिता पाकी मनशां. स्तुती करुया सर्वेस पोरा वखणुया धन्या देवा. स्तुती करुया सर्वेस पोरा वखणुया धन्या देवा. देव प्रमासो देव इशकासो देव जगोबासो सगळ संसारचो. देव अप्रमासो देव इशकासो देव जगोबासो सगळ संसारचो. तो देव मसो आणि तुसो. ओ देव मसो आणि तुसो. देवान म्हाका आनी तुका रचला. तो देव म्हाका आनी तुका बसता. मोगाचें नांव आमकां बसचो, आमकां राखचो, आमकां सांबाळचो, आमचें जिवीत चलोवन वचो. तो एक खरो नीज देव आमच्या मुखार आसा. त्या देवाक स्तुती करया, आराधन करया. आमचे जिवीतक आमी समर्पण करया. सगळें आमचे दिसपते जिवीताच्या पांयान ताला समर्पण करया. आमचो सगळो वावर ताच्या पांयान ताला समर्पण करया. आनी त्या देवाक आमी आराधन करया, त्या देवाची स्तुती आमी गाविया. मगाचें रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां रक्ता. रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां रक्ता. स्तुती करुया सर्वेस पोरा वखणुया धन्या देवा. स्तुती करुया सर्वेस पोरा देव जगोबासो सगळ संसारसो. देव अब्रमासो देव इसकासो देव जगोबासो सगळ संसारसो. तो देव मसो आणि तुसो. तो देव मसो आणि तुसो. तो देव मसो आणि तुसो. बसया आमी मगाचेनो. आणि दुसरो वांचो, तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्यासो मोग कर. तुझो करताय सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या शक्तेन कसो तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्यासो मोग कर. आतां पेल्यासो मोग कसो करचो? जेजुनंत आमकां एक शिक लिसांव दिलां, आमकां शिकयलां. मोगाचें न्हू जुवां सुवांजेल आद्य इकरा वाक्य 20:8 वा ताचे की पयलें आमी पळयलें जाल्यार लाजराचें मोर्न. लाजर जेजूचो इश्ट मोन पावलो. आनी तो वळो जेजूक खबर गेली तुजो इश्ट मोन पावला. आनी जेजू 3 उपरांत मार्ता आनी मुरयेक लाजराच्या बाबा भयणीक भयण्यांक मेळोवंक गेल्लो. आनी थंयसर गेल्लेल्या वेळार लाजराच्या त्या मोर्ना वेळार जेजू त्या कुटुंबाक भेट दिल्लेल्या वेळार थंयचो सन्निवेश आमच्या मुखार दवरता. वाक्या 33 ती आनी तिचे सांगाता आयिल्ले जुदेव रडतात ते पळोवन जेजूचे काळीज कळवळ्ळे. आनी तो सुस्कारलो. कोण? मुरी, मार्ता आनी तांच्या सांगाता आसली सकणां ते रडता ते पळोवन जेजूचे काळीज कळवळ्ळे आनी तो सुस्कारलो. आनी वाक्य 35 म्हणटा जेजू रडलो. जेजू रडलो. आनी वाक्या 36 आमी वाचलें जाल्यार हें वाक्य अर्थ बरयत.
तो वोलो जु देव मुनाले आका तासो कितलो मोग आसलोलो पळया आका तासो कितलो मोग आसलोलो पळया आता जेजूक लाजरसो जेजूक मार्ता आणि मुरियेसो त्या कुटुंबासो कितलो मोग आसलो पळया कित्याक जेजूक मोग आसल्यावरवी जेजून लाजर सांगता आपणाक एक केल्लो त्या कुटुंबा सांगता आपणाक एक केल्लो तांचे दूख तांची बोगणां जेजूची जाली आणि जेजूचे काळीज मोवाळले जेजूय सुस्कारलो आणि जेजूय रोडलो मोगाच्यान आज आमी एकामेकाचो मोग करचे म्हळ्यार एकामेकाची बोगणां आमची घन घेवची एकामेकाचे कश्ट ओजे आमचे घन घेवचे आणि एकामेका सांगता ती कितें भोगतात आमी आमच्या दिसपोत्या जिवितांत आमी भोगूंक प्रयत्न करचें जावं बरो आमच्या घराच्या पाक्या भितर जावं बरो आमच्या शेजारा जावं बरो आमच्या बोवारी कोण पुरो पळय गरजेंत आसा आणि त्या लागून जेजू ह्या तुवांजेलांत तुजो पेलो म्हळ्यार कोण म्हूण शिकयता कोण पळय गरजेंत आसा जावं बरो मोगाक जावं बरो सांगतपणाक जावं बरो बुजावणेच्या उतराक जावं बरो धैर्याच्या उतरांक जावं बरो इल्लेशी घुमोक वो आमच्यो वा ही आमची पेलो जावन आसात तांचे सांगता रडचें तांच्या सांगता सुस्कारचें तांची भोगणां आमची गणगेचें तो मोग मोगाचे न्हू मोग म्हळ्यार खाली संतोषा वेळार सुखा वेळार सांगत देवचें जेवचें खावचें तो मोग न्ही नीज मोग जेजून आमकां शिकयला त्या कश्टा दुखा वेळार पावचें आणि तांकां आमी सांगात दिवचो आतांचो पाप सैब पापा फ्रांसिसी ताणे कुटुंबांक पटयलेल्या त्याच पत्रांत अमोरिस लेतिशिया तो म्हणटा वी नीड टू अकंपनी द वुंडेड फॅमिलीज द वुंडेड पर्सन्स इन आर डे टू डे लायफ कोण पळय गायला कोणाक पळय दुखला कोण पळय रडता असल्या व्यक्तींक असल्या कुटुंबांक आमी निरंतरी सांगात दिसय ये नीज मोग थोडे फुडें कितें जाता की म्हळ्यार एका व्यक्तीक एका कुटुंबाक काय इल्लेचें सोडून घडलां वा औचित्येक मोन घडलां त्या कुटुंबांत आमी वेतांव एकगडी गेले आमी बुजयले धैर्य सांगले आयल्या मागीर तांचो विस्तार पडटा मागीर तांचो उडास ना मागीर आमी तांकां भेटावना मागीर तांकां आमी सांगात दिना एक दिसाक वा थोड्या घडयांक मात्र पूण आतांचो पाप साहेब म्हणटा एक घडी वा थोड्यो घडी न्ही निरंतर कित्याक त्या व्यक्तीक त्या कुटुंबाक जाल्लो तो गायी एक दिसांनी गूण जावचो दोन दिसांनी गूण जावचो वा एका म्हयन्यान गूण जावचो वा वर्सान गूण जावचो गायी न्ही तो लांब पर्यंत आसचो तो गायी आणि असल्या कुटुंबांक आमी सांगत दिवचो गरजेचें म्हाका उडास आसा एक घडीत हांव विघार जावन आसतना एक भुरगें हांगासर कोडियाळांत घडिल्लें हें घडीत इस्कोल जावन सांजेर बस स्टँडांत उबें रावल्ल्या कडेन एक टॅम्पो येवन ह्या भुरग्याक मारलें आनी हें चेडूं भुरगें पांचवे क्लासीन आसलें मरण पावल्लें मरण जावन म्हाका दिसता 2009-10 इसवेंत वा 2011-12 इसवेंत जाल्लें आतां 2022 आमी वर्सां 2022 आज पर्यंत ती आवय ती स्त्री ह्या भुरग्याची आवय म्हणल्यार तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां आजुनी 10-12 वर्सां उपरांत ती तें गणीत चिंतून मेळता आसतना ती दुखां तिच्या दोळ्यान वालतात हांवें पळयतना आमी धैर्य सांगचें बुजोवचें थोड्या फटी आजुनी 10 कितलीं वर्सां 10-12 वर्सां ते गाय आजुनी आसात आणि त्या रुग्ण जेजू आज आमकां म्हणटा पेले असो मोग करचें म्हळ्यार एक घडी न्ही निरंतर सांगात दिवची तांची भोगणां आमची घन घेवची आणि वो जावं जाय आमी करचो तो मोग आमच्या पेल्या भाव भयणीचो जावं आमच्या कुटुंबदारांचो जावं आमच्या शेजारांनी आमच्या बोवाऱ्यांचो हे चिंताप आज आमच्या मतींत आसा जाय मोगाचे न्हू मोग म्हळ्यार तो नीज मोग म्हळ्यार सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान तुजो करताय तशें आमच्या जिवितांत आमकां गाय जाल्लेल्या वेळार दुखल्या वेळार आमी हेरांत हांव सांगात बुजावन आमी आशेत हांव त्यात प्रमाणे ती तांची बोगणां आनी असल्या सांगात आमी दिजय म्हणलें आमकां सांगता जेजूसो मोग तो आनी त्या देखून तूं कोणय सांडल्यारी हांव तुमकां सांगचो ना एक जल्म दिल्ली आवय
वैयक पान दिल्ली हाँ वही तुका विस्तरा तरी हूँ तुका विसारसो ना हूँ तुका सानसो ना तो मोग या सोमियासो आमका हरियेका दिसा हरियेका घड़िये मेटा मेटांक आमका संगत दिवसो आमचे थंय तो आसा आमचे संगत तो रावता आज ताचे तावन आमी शिकाजे कसो मोग करचे गे म्हळ्यार आमी ताचे तावन शिकाजे ताचें काळीद संस्कारले तो रोडलो आमी आमची भोगना आमी परगट करूंक आसात आमची भोगना आमी दाखोवंक आसात आनी ताका लागून जेजू आज म्हजे थंय आनी आमी ताचे थंय जर आसा जाल्यार तो म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आसा जाल्यार ताचो सांगात आमी भोगता जोडता जाल्यार आमच्या जिवितांत तो म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आसा जाल्यार तो आमकां शिकयता तो आमकां शिकयता आमचे जिवीत चलोवन व्हरता ताचो मोग आमकां पुरो ताचो मोग आमकां व्हरते लिस्तावन दिता ताचो मोग कितें गे म्हणलें आमकां समजयता तो तर मोगान भवन आनी भयणीनो आमी एकामेकाचो मोग करूंक दिसपोते आमच्या जिवितांत एकामेकाक पावोवंक आमी कृपा मागोवन सोमियाचो मोग अनभोगून साखोवन आमी गव्यांक गीत जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय पान नंबर 111 जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय ह्या उतरांनी विणलेलें हें गीत आमी गायत आसतना जेजू म्हजे थंय आसा हांव जेजू थंय आसा आमी एक सुरी न्हय म्हणलें आमी भोगया मोगाचे न्हू तो मोग जीव दिल्लो मोग एका इश्ट म्हणून वळखून एका इश्टा खातीर जीव दिल्लो मोग तो जावन आसा मोगाचे न्हू खंयचेय तरी कोण भूंय आकाश सोरो सोमिया कितेंय सोरो मोग काळजांत पेटोवन आसूं ससाना पासून तो सोलो मोग जेजूचो तरी कोण एक चरण आनी कोरस आमी गव्या मोगाचे न्हू आनी आमचे काळीज आमचे मोन सोमियाच्या त्या मोगान बरोवंक आनी आमी एकामेकाचो मोग आमच्या दिसपद्या जिवितांत एकामेकाची भोगणां समजो एकामेकाच्या भोगणांक स्पंदन करूंक आनी त्या मरे पास आमचो मोग एकामेका ते व्यक्त करूंक आमकां कृपा दी म्हण त्या सोमिया ते आमी मागया मोगाचे न्हू आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणे जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेणा हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणे जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जिये ना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिलो मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिलो सो रो भई आकाश भई आकाश सो रो सोम्या भई आकाश सो रो मो कालसान पेटोन आसो ससान पासोन उरो मो कालसान संत
మొగాల్ భవనాన్ని బయనినో పెద్రుమణలో సుమ్యా కోనలాగి వస్సం తుచేలాగి ఆసాత్ ఉత్ర సస్నిక్ జీవితాచి तर इंस सोम्याचे सासनेक जीवी दिवचे उतरां आयकोंक आमी उबे रावया. हीं उतरां परगर करच्या आमच्या बाबा खातीर, हीं उतरां स्विकार करच्या आमच्या आमा सोमेस्तां खातीर, हीं उतरां आमकांय सासनेक जिवीत दिवन दित, त्या जिवीताची कृपा आमचे भितर वाळोवन दित म्हणून त्या सोम्या कडेन आमी मागोव न्हू. हीं उतरां उलोवंक सोम्याक आमी उलो मारया. ही उतरां ह्या बाबा मारी पार उलोवंक सुम्याक आमी उलो मारया. आनी हे देवाचे उतार आयकूंक आमकां समी आयती करया. जीववणीडुव वाक्यगळु निम्मल्लिरुवाग निम्मनु बिट्टु नानेल्लि ಯೇಸುದೇವಾ ಜೀವವನೀಡುವ ಜೀವವನೀಡುವ ವಾಕ್ಯಗಳು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿರುವಾಗ ನಿಮ್ಮನು ಬಿಟ್ಟು ನಾಳೆಲ್ಲಿ ಹೋಗಲಿ ಯೇಸುದೇವಾ. जू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता सवो अध्याय 52 वाक्य तावन 56 वाक्य म्हणसर तितल्यार जू देव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगता तुमी मनशापोताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सस्नासो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. देवाचें उतारी वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाचें न्हू येदोळसो पाद्र्या पानां साहित्य विशय सांगल्यो सस्नीक जिविता विशयंत. स्वामी जेजू क्रिस्त आज ह्या उतरांनी म्हणटा सस्नीक ह्या सस्नासो जीव जायचे तर म्हजें रगत तुमी सेवंक जाय. जेजू म्हणटा जर तर तुमकां सस्नाचें जीव जायचे तर म्हजें रगत पियया आनी तें जावन आसा खरें पिवन. मोगाचें न्हू संवसारार कशें कानूनां आनी नियमां आसात तस प्रमाणे सरकारी कानूनां आनी नियमां आसात. लौकीक कानूनां एक विशय तर आत्मीक कानूनां आनी एक विशय जावन आसा. आत्मीक कानूनांनी एक दोन भोव गरजेचे नियम आसात आनी ती जावन आसात जो पाताक करता तो मरतलो आनी दुसरें जावन आसा रगत वरयल्ल्या शिवाय पातकाचें बोक्साणें ना. परत आमी ते नियाळ्या जो पाताक करता तो मरतलो आनी दुसरें जावन आसा रगत वरयल्ल्या शिवाय पातकाचें बोक्साणें ना. हें जावन आसा
सरगरा सरसचे एक वो गरजेचे एक नियम ऐसे केले प्रवादीच्या पुस्तकांत 18 अध्याय 20 वाक्य म्हणता जो पदा करता तो मरतलो बापाच्या अपराधापासून पूत शिक्षा भोगसो ना आणि पुताच्या अपराधापासून बापूय शिक्षा भोगसो ना नीतिवंत मनशाचे नीतिवंतपण तेजेंस खोट्या मनशांचे खोटेपण तेजेंस जर परत हंगा सांगता जो पाता करता तो मरतलो आणि या मरणातल्या बरी कितें करीस म्हणून साम पावलो बेब्रोगरांक बरयल्ल्या 9 अध्यायांत 22 वाक्य अशें म्हणटा नियम शास्त्रा काल सडवणे सकळी रक्तनस नितळ जाता आणि रगत वरयल्ल्या शिवाय पातकाचे बक्षण येना रगत वरयल्ल्या शिवाय पातकाचे बक्षण येना मरण सुकोंक मुजेतावन आणि तुजेतावन कितेंस जायना तर हे रगत कित्या मुस्तू महत्वाचे कित्याक ताका एक तांबडो बोण आसा म्हणगी या आमच्या कुडींत चड रागात आसा म्हणून गी या खंयच्या कारणा खातीर रगताक चड म्हत्व आसा हांव सांगता जेजूच्या रगता विशयंत हांव आतां उलयत आसना रगत जेजूचें भोव बरें आनी भोव अमुल्य रगत पूण सादें सवाल म्हज्या मुखार आनी तुज्या मुखार कित्या खातीर रगताक चड म्हत्व आसा एक ऑपरेशन करतनाय डॉक्टर म्हणटा रगत तुमी रेडी दवरा ना तर चड उणें जाय जाल्यार कश जाता रगत तुमी रेडी दवरा हे ऑपरेशन करचें जाल्यार मुस्तू फुडें रगत आमकां जाय पडटा दुसऱ्या मनशाचें रगत त्या मनशांक दितात रगत उणें जाय जाल्यार तो मनीस मोगाचो न्हू मरता सर विश्व सोमो आसल्यार रगत उणें जाल्यार तो मनीस मरता पयत पुस्तकांत पयल्या ग्रंथांत उत्पादी ग्रंथांत सुरवेच्या अध्यायांनी आमी पळयतां आबेलाक कायनान जिवेशी मरलें आनी तेस वेळार सर्वेस्पर देव कायना लागी उलोवन म्हणटा तुवें कितें केलाय 14 अध्याय 10 वाक्य म्हणटा तुवें कितें केलाय आयक भुंयतावन तुज्या भावाचे रागात म्हाका बॉब मरता भुंयतावन तुज्या भावाचे रागात म्हाका बॉब मरता आबेल मेला तर हांव आनी तूं कशें चिंतता म्हळ्यार आमी बॉब मरतांव हांव आनी तूं बॉब मरता सर्वेश्वर देवाक थाळो म्हजो आयका म्हणून पूण पोवीत पुस्तक म्हणटा आबेल मेला आनी ताचें रगत सर्वेस्पोरा देवाक बॉब मरता तर हें रगत कशें तरी सर्वेस्पोरा देवाक बॉब मरता तर रगताचेर विशेश तराची सकत आसा रगत बळवंत जावन आसा दावीदाच्या काळार राय जावन आसतना थंयसर ताज्या राजांत 3 वर्सां दुकोळ पडलो 3 वर्सां दुकोळ पडलो आनी रायाक कितें करचें कळटासना दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 21 अध्याय अशें म्हणटा मोगाचें न्हू दावीदाच्या काळार फटाफट 3 वर्सां दुकोळ पडलो दावीदान सर्वेस्पोरा लागीं विचारलें आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली सावलान गिबियोन तांक जिवेशी मारलें देखून ताचेर आनी ताच्या घराण्याचेर रक्तसो अपराध आसा पळय मोगाचें थंयसर 3 वर्सां फटाफट दुकोळ पडलो एकशे कारण सर्वेस्पोर म्हणटा सावलान राय जावन आसतना गिबियोन तांक जिवेशी मारिल्लें आनी तांच्या रक्ताचो अपराध त्या घराण्याचो रक्ताचो अपराध हांगासर आसा
ख्यादिकुनो तीन वर्ष अंतावनो निरंतर पावस नसताना सगळे कंगाल झाल्यात आणि दावीद राय इसारता सर्वेश्वर आम्ही कितें करीसे म्हणून रायान गिबियोनतांक आपयले आणि तो ताचे लगी उलयलो गिबियोन म्हळ्यार इज्रायल ते न्ही बगार आमोरितांचे उरुल्ले वंशजे एकूडा स्टोरी जाय इज्रायल देवाची विंसून काडिल्ली परसा तांचे रगत वळिल्ले न्ही इज्रायल सोन उरुल्ले वंशाचे म्हळ्यार आमोरितकारांचे थंयसर रगत वरयल्ले त्या देखून क्रिस्तांवांचे रगत वरयल्यार मात्र न्ही अक्रिस्तांवचे रगत वरयल्यार रगत बॉब मरता रक्ताक सकत आसा आणि पोयत पुस्तक मुखार म्हणटा इज्रायलांनी तांकां सापो दिल्लो जाल्यार इज्रायलाच्या आणि जुदाच्या मनशां पासत आपणाक असल्या धार्मीक उत्साहाक लागून सावलान तांकां जिवेशी मारूंक प्रयत्न केल्लो दावीदान गिबियोने तांक म्हळें सर्वेश्वराच्या दायजाचेर तुम्ही आशीर्वाद घालच्या खातीर हांवें तुमचे बसत कितें करूंक जाय आनी कशें प्राजीत करूंक जाय फुडें मागच्या न्हू रगत त्या गिबियोनकारांचें व्हडलें आनी हो दावीद इसारता इतलो सर्वेश्वराक लक्षिल्लो मनीस ह्या गिबियोनकारांक इसारता हांस हांवें कशें ह्या पर्यार जोडयेत तुमच्या घराण्याच्या रगत वळला सोमा तुमकां दूख जालां सोम्या तर हांवें कशें तुमी आमकां येवन आशिर्वाद घालयेत आनी थवळ ते म्हणटात गिबियोनकार म्हणटात त्या मनशाच्या पुतां पैकी म्हळ्यार सावलाच्या मनशाच्या पुतां पैकी सात जाणांक आमच्या हातान दिया आनी तांकां गिबियोनांत सर्वेश्वरा मुखार जिवेशी मारतलें हांव रायान जाप दिली हांव तुमकां तुमच्या हातान दितलो रगत त्या सावलान वरयल्लें तें रगत बॉब मारलें तें रगत थंयसर कंप्लीट धुकोळ पडचे वरी केलें आनी परत तें थांबच्या खातीर आनी हेस गिबियोन घरा विचारतात म्हाका परत रगत जाय त्या सावलाच्या सात जाणां पुताचें रगत जाय आनी दावीद तशेंच करता आनी उपरांत सौदा वाक्य म्हणटा आनी ही सावलाच्या आनी ताच्या पुता जोनाताच्या हाडां सवें बेजमीच्या प्रदेशाच्या जेलान सावलाच्या बापाय किशाच्या समाधीन निकेपिली रायान फोर्मायल्लें तें सगळें केल्या उपरांत देवान देशाची दया दाखयली इतलें केल्या उपरांत सर्वेश्वरा देवान देशाचेर दया दाखयली आनी एक उदाहरण दाखयता उपोयत पुस्तकांत थंयसर आमी न्यायकर्त पुस्तकांत इकराव्या अध्यायांत मनशाच्या त्या रक्ताक कितलेक मोल आसा म्हूण थंयसर आमी पळयत थंयसर जेवता म्हणलो एकलो राय आसलो आनी तो आपणा सर्वेश्वराक एक आंगवण करता आनी म्हणटा तूं आमोनितांक म्हजे आदीन करशी जाल्यार हांव आमोनितांचेर जैत व्हरून पाटी येताना जो कोण म्हाका मेळूंक म्हज्या घरांतलो भायर सरन येता तो सर्वेश्वरसो जातलो आनी हांव ताची होम बली भेटयतलो व्हडलें सैन ताजे मुखार आमोनितकार आशिल्ले ह्या आमोनितकारांक सोलवंक ताका साध्य जातासना आनी तो म्हणटा सर्वेश्वरा जर तर ह्या येतल्या आमोनितकारांक सोलवंक म्हाका सकत दिली जाल्यार हांव तुका रक्तबली मनशाची रक्तबली भेटयता जो कोण हे विन्न जावन हांव घरा येता आसतना पयलें म्हाका कोण मेळटा ताचीच हांव रक्तबली भेटयतां आनी पोयत पुस्तक म्हणटा मोगाचें न्हू जेफ्ता आमोनिता विरोध झुजोंक गेलो आनी सर्वेश्वरान तांकां ताच्या आदीन केलें
जप्तान आरोयरा आणि मिन्नीता मधल्या सगळ्या प्रदेशांत आबेल किरेयांपर्यंत तांकां पुरते सेलवेले आणि 20 शहरां स्वाधीन केली. एक दोन शहरांनी 20 शहरां स्वाधीन केली. असे आमोनेत इज्रायलांच्या दोळ्या मुखार खालते झाले. जप्ता मिसबांतल्या आपल्या घरा परतलो तेदना थाची धू घुमट बोडवनो नसत्त ताका मेळोवंक आयली. ती ताची एकलीस धू. तिचे वयर ताका हेर धुवो नातुल्ल्यो पुती नातुल्लो. तिका देखतस जप्तान आपली मुस्तैकी पिंजली आनी म्हळें, हाय म्हज्या धुवे, तुवें म्हाका धरणीर शेवटयलय आनी म्हाका व्हड संकटान संपडायलय. हांवें म्हज्याच तोंडान सर्वेस्पराक एक आंगवण केल्या आनी ती म्हज्यान फाटी काडूंक जायना. तिणें ताका जाप दिली, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक कसलीय आंगवण केल्या जाल्यार जें तुवें बसयलें तें म्हाका कर, कित्याक सर्वेस्परान तुजें बसत तुज्या दुस्मानाचें आमोनिताचें फारीकपण घेतलां. फुडें मोगाचें न्हू, हांगासर जप्ता म्हणटा, म्हाका जाय जीक, म्हाका जाय जीक. आनी त्या खातीर कोण म्हज्या घरांतल्यान पयलें येता, रक्त बली दिता म्हणटा. जप्तान सपनांनी चिंतूं ना, आपणाचीच मोगाची दू एकच दू ताकाच हांवें रक्त बली दिवंक पडात म्हण ताणें चिंतूं ना. ताणें चिंतलें, हांव ह्या दुस्माना वयर सयत व्हरतां, रक्त बली दिवन सर्वेस्पराक खुशी करता आनी ह्या दुस्माना वयर जैत व्हरता म्हणून. दुस्माना वयर जैत वयली सोमा, पूण रगत कितें ताणें थंयसर दुस्मानाचें सगळें वरयलें. आनी देवाक कितें ताणें भास दिली, ती भास ताणें करी जाल्यार ताच्याच दुवेचें रगत, एकाच दुवेचें रगत दिवंक पडलें. हांगासर आमी तीन उदाहरणां पळयलीं. आबेलान खायनान आबेलाक जिवेशे मारल्या वेळार आबेलाचें रगत बॉब मारलें. सर्वेस्परान खायनाक शिक्षा दिली. थंयसर सावलान तांकां ताज्या दुस्मानाक तांकां ताजें रगत वरयलें आनी तें रगत थंयसर बॉब मार लागलें. सर्वेस्पराच्या त्या धावीताच्या काळार थंयसर दुकोळ पडलो आनी पारियार जावन रगत सदीचें पडलें. हांगासर आमी पळयता हो दुस्मानाक सोलवंक जैत ठेवन जायचें म्हणून सर्वेस्पराक रगत भेटयता म्हणटा, मुनशा रगत भेटयता म्हणटा. अक्रेक आपल्याच दुवेचें रगत ताका भेटोवंक पडलें. एक विशय हांवें तुवें जाणा सांगूंक जाय, रगत भू बळादीक सकत. रक्तांत जीव आसा आनी तो जीव त्या आत्म्याच्या शेतांत तो बली भेटयल्ल्या वेळार त्या जीव तो स्विकार करना आशिर्वादा तें आमी मागिल्लें साहित्यपुटी मेळटा, साहित्यपुटी मेळटा मागाचें न्हू. लेवी शास्त्रांत हांवें तुवें पळयलें जाल्यार पयल्या पयलें सर्वेस्पर देव विविध बली भेटोवंक सांगतलो, विविध बली भेटोवंक सांगतलो. लेवी शास्त्रांत पयलें येता अकरेच्या अध्याय म्हणसर मुस्तू ह्या विशयांत उल्लेख आसा. एक थोडी उदाहरण मात्र तुज्या मुखार तुमच्या मुखार दवरता. जावंक पुरते होम बली, जावंक पुरते पदका बली, विविध बलयो थंयसर आशिल्ल्यो. आनी थंयसर एक कायदो आशिल्लो आनी तो म्हणटालो थंय त्या तुमचे पयलो अध्ययन म्हणटा. लेवी शास्त्रांत पयलो अध्याय दुसरें वाक्य म्हणटा, इज्रायला कडेन उलय आनी तांकां सांग, सर्वेस्परान मोइजेक आपयलो आनी जमा ते तांबत हांव ताचे कडेन उलोवन म्हळें, इज्रायला कडेन उलय आनी तांकां सांग, तुमचे पैकी कोणीय एकलो सर्वेस्पराक मनजाती बली भेटोवंक खुशी व्हरता जाल्यार ताणें ती मनजात गोरवांच्या वा बोकऱ्यांच्या हिणांतले विसोवन भेटोवंक जाय. गोरवां मदल्या मनजातीची होम बली भेटोवची जाल्यार ताणें आयबनांतली दादली मनजात भेटोवची. सर्वेस्पराक त्या मनवच्या खातीर जमत दंबा दारा लागीं हाडची. ताणें त्या मनजातीच्या माथ्यार आपले हात दवर, ताचे तर्फेन ताच्या प्राजिता खातीर तिचो स्विकार जातलो. उपरांत ताणें त्या पाड्याक सर्वेस्परा मुखार जिवेशी मारचो
अने आरोन वंशज यजकान ते रगत बेटोचे परत दवे वाक्य मुटा बोकड़ या बोकड़क चला कश करी सही कश ते रगत वड़े सही सौदे वाक्य तो मुटा सुकने होम बलि बेटोचे जैसे कश करी सही जाऊँ पुरोते सुकने जाऊँ पुरोते मनस जाऊँ पुरोते मनीस हर एक रक्तांत थर विशेष तरह सकत आसा आनी आत्मीक शतांत ती एक बलवंत सकत जान आशीर्वाद दिवक सकता आमी संसार रुपये डॉलर्स पौंड्स या इतर इतर विविध कित चालन पैशा चालावण करता हूँ आनी जाए घूंक सकता हूँ तस् प्रमाण आत्मीक शतान पार जाऊँ पुरो दुजेगढ़ जीव सुकने जे जीव बोकर बोकने जे जीव फाड़े या इतर मनजाती जीव आनी थोड़े वटी मनशे जीव एक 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 मोल आसा रुपया कितने मोल आसा डॉलरा मुखार रुपये उणे पौंड्स आसा युरो आसा त्या मोला प्रमाण मेलूंक सकता हंगसर पता मोगे नो आत्मीक शतांत रगताक विविध हंत रगत विविध रितीर मोला दिखते विविध रितीर आमका आशीर्वाद सोड़ूंक सकते दसले जान आसले आजुन आत्ता प्रस्तुत कालार पता मुस्तु कड़े अन्य क्रिस्तावी तेज करूँ वसाना क्या पतयता जिसू क्रिस्तान खेर रगत उरयले आमका सुटका सोड़ दी आजुन मुस्तु कड़े अन्य धर्म साहित्या कड़े मनशा बली भेटो आसा मनजाति बली भेटो आसा खालें एक मेला जय अधिकार मेला जय या दुडवे मेला जय थे जाए ये जाए मुनो मुस्तु कड़े आजुन मनशा बली या इतर मनजाति बली रगत वड़ोवे पड़ता हूँ थोड़ा कड़े कोंब्या दिवक पुरो कोंब्या रगत वड़ोक पुरो थोड़ा कड़े पाड़े रगत थोड़ा कड़े हे बोक बोकर बोकड़े रगत हा मनशा रगत वड़ोक पुरो मकस मुझो एक वलखी मनशान हंगस खोड़ियास तक ये मेला निधि मेला भंगार निधि मेलता मुझे आशेन एक लहानशा भूग्या ते बली भेटेली आता ऑफकोर्स तो जैला आसा पुणु संग हमें मनशे आता जैसे थर एक रीति बली दिवन आत्मीक सकत मनीस सोड़ूंक आजुन तो पड़ोन आसा मोगे नो आजुन पड़ोन आसा क्या रक्तांत सकत आसा जर तर सामान्य जीवी रगताक सकत आसा जैसे सोमियान जिजूचा रगताक कितली सकत आसो वर्ती सकत तजा रगताक आसा वर्ती सकत तजा रगतान आसा क्या रगत सर्वेस्पर देवा बापाचे ते रगत जान आसा सामान्य रगत नहीं एक भूग्या खर रगत ये एक साइंटिफिकली पसताना थर एक भूग्या डीएनए टेस्ट करता मुटा हलत व्यक्ति सो भूगें वैगे नि दादले भूगें वैगे नि डीएनए टेस्टर कलटा क्या थर जीव कण अपने बापाचे आसता रगत अपने बापाचे वड़ोन आसता आनी तीन टेस्ट करता तो कलता कि डीएनए टेस्टांत वो उसले भूगें या बापाचे वैगे नी मुन सर्वेस्पर देव बापासो पवित्रत्म्या मुखांतर जल्मल्या जेजूचे रगत थे देवा बापाचे ताचे ते रगत जल्यान वर्ते मोल आसा मोगाचे वर्ते मोल आसा आनी त्या खातीर त्या रगतान बोल विशिश्ट जावन आसा विशिश्ट विशिश्ट ते बोल जावन आसा मोगाचे पवित पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार इज्रायलकारांक त्या इजिप्त देशातून भायर हाडूंक जाय तितले प्रयत्न करतात जाय तितले प्रयत्न करतात आनी सरस्पर देव मुस्तो जपां करता मुस्तो जपां करता अक्रेक तितले केल्यार या फारावचे काळीज हालाना हालाना अक्रेक व्हडले अजाप करता आसतना सर्वेस्पर देव म्हणटा तुम्ही त्या बोकऱ्यांचे रगत वळोनो
तुम्ही फास्क जेवण करूंको सर्वेस्पर देव उलो देता त्या निर्गमन पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायात फास्का विषयांत तेंसर उल्लेख केला आणि तेंसर आम्ही पळेलें जाल्यार त्याच्या आदल्या अध्यायात लास्टचे वाक्य म्हणता मोयजनन आरोनान ही सोर आजापा फारव्या मुखार केली पूण सर्वेस्परान फारव्याचे काळीज धारून केलें देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वचूंक सोडले ना इतली अजापां करगे कितें पुराय अजापां केली कितें पुराय कर्ग दिलें कांय हालोंक ना पूण अक्रेक रगत वळयत आसतना सगळें थंयसर बदलावण जाता पुयत पुस्तकांत 12वो अध्याय म्हणटा त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजन शेळयांक जिवीशी मरोंक जाय उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दरवाज्याच्या दोनी खांब्यांक आनी ताजे वयल्या पाटयेक तें सरोंक जाय ते रती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं म्हण जातीक जिवीशी मरतलो हांव इजिप्तांतल्या सोर देवांक शिक्षा लायतलो परत हांव सांगता हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर तुमी वस्ती करता त्या घरांत दाखोवन देऊं शेळेचें रगत एक कुणा जातलें तें रगत पळयतास हांव तुमकां कांयच वायट करिनासतना मुखार वेतलो हांव इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना थंयसर पळया थंयसर शेळयेचें रगत पळयलें इजिप्तांतल्या हर एका देवाक शिक्षा लायली तक्षण फारवचें काळीज करगालें ते दोळो मुसर घट्ट मनाचो जावन आसलो तो फारावो संपूर्ण करगालो संपूर्ण करगालो आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितें दुस्मनाचें बोळ आसा दुश्टांचें बोळ आसा सोमियान जिजूच्या त्या भूपवित्र रक्ता वरवीं संपूर्ण तरा निश्क्रीय जाता जशें फास्काचे शेळयेचें रगत स्विकार केल्ल्या सर्वेस्परा देवान त्या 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 इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायली गे आनी थंयसर तांकां भायर हाडूंक शकलें गे कशें तें रगत त्या हर एका इस्रायल घरांक रक्षण दिवंक शकलें गे तेच प्रमाणे जिजूचें रगत म्हाका तुका रक्षण दिता त्या देखून कोरीन घरां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 7व्या वाक्यांत सांव पावल म्हणटा क्रिस्त आमची फास्काची शेळी म्हळ्यार भेटोवन दिल्ली बली फास्काची शेळी जावन ताचें रगत म्हाका तुका रक्षण दिता ताचें रगत म्हज्यान तुजें पदकां भोगशिता तर आमच्या दुस्मानांत जावन त्या सगळ्यांक दंडोवन तांकां शिक्षा दिता मोगाच्यान तर ह्या रगताक बोळ आसा मुकल्या मगण्याच्या मातीर हाचे विशयन आमी सडीत अध्ययन करया ह्या रगताच्या बोळा विशयंत देखून हांगासर असो तो पवित्र कुंभकारा मुखार आराधन करता आसतना उडास दवरया तें भूपवित्र रगत म्हाका तुका रक्षण दिवन आसा तें भूपवित्र रगत म्हाका तुका सुटका दिवन आसा त्या रगताक विशेश तरचें बोळ आसा आमकां आशिर्वाद करन बेसावनी भरचें विशेश तरचें तें रगत जावन आसा थंयसर रगत म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक रक्षण दिवन दी आशिर्वाद करून दी बेसावनी भरून दी आमीन लेट अस सरेंडर आवर सेल्व्स अन टू द लॉर्ड Lord, we pray for all the blessings that you have given unto us. We thank you for them. Lord, help us to utilize those blessings according to your will and according to your grace. Lord, we also pray for all our requests. Prayer for healing of the hurt, healing of the diseases, mental and spiritual wellness, the blessing from the Lord to do well and excel in all things. Lord, we pray for the blessing of peace in the family, to have a good family life, the blessing of the Lord to do well in all things. Jesus, we surrender these things unto you. May your precious blood shower over us, cleanse us, wash us, and make us clean. Lord, we pray right now that your Holy Spirit and your blood may cleanse us and lead us into all righteousness. We pray that you may intervene in all our situations. Lord, we pray there are many instances, situations which are beyond our control.
Some may look as impossible healing. Some may look as broken relationships. Some may look as impossible situations like work pressure or no job, no proposals for the marriage. We surrender all these things unto you. May by your precious blood there be change in our lives. May there be healing in our lives. May there be deliverance in our lives. Hallelujah, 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 hallelujah. ಭಯವೂ ಬಂದಾಗ ಮನವೂ ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಭಯವೂ ಬಂದಾಗ ಮನವೂ ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಭಯವೂ ಬಂದಾಗ ಮನವೂ ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೇ. ಪ್ರೀತಿಗೆ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗಕ್ಕೆ ಏನು ಬದಲಾಗಿ ನಾ ನೀಡಲಿ. ಈ ನನ್ನ ಮುರಿದೋತ ಬರಿದಾದ ಮನವನ್ನೇ ನಾ ನೀಡುವೆ. ಓ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಗೆ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗಕ್ಕೆ ಏನು ಬದಲಾಗಿ ನಾ ನೀಡಲಿ. ಈ ನನ್ನ ಬದಲಾಗಿ ಬರಿದಾದ ಮನವನ್ನೇ ನಾನಿಡುವೆ. ನನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ನಿಜ ಆಸರೆ ಜೀವದಾತನೇ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಭಯವೂ ಬಂದಾಗ ಮನವು ನೊಂದಾಗ ಜೊತೆಗೆ ಇರುವಾತನೇ. ಜೀವನ ಸೋತಾಗ ಭರವಸೆ ಕಳೆದಾಗ ಸ್ಫೂರ್ತಿಯ ತಂದಾತನೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾಯಕ ಜೀವದಾತನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ. ಹಾಲೇಲೂಯ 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. The Lord is blessing specially a child who is going to receive the first communion, who is in preparation. The Lord is blessing this child. The Lord is also prospering individuals today. The Lord is showing, I will remove all your past pains and I will give you a peaceful life ahead. The Lord is also showing many individuals who are suffering due to the weather right now are being healed from their cold, cough, fever and different diseases. The Lord is going to grant them special grace upon their life. In 2 days, all these things will be healed. The Lord is also granting them wisdom to love the Lord more and to walk in the presence of the Lord. I see families right now who do not have peace in their families, who are praying, are receiving peace. I see in some families there is no peace
because they have not prayed for their elders and they have no blessing from their elders. The Lord is telling today, pray for your elders and the blessing of the Lord and your elders will come upon your life and you will have a peaceful family. The Lord is showing some people are being misguided in their family life and the Lord is giving them the grace and the wisdom. The Lord is telling us, in everything that you do, pray to me, ask Jesus, what shall I do? Guide me, and the Lord will speak to us through different persons, through His voice and through His message. The Lord shows He has shed His blood for us and He loves us and He will guide us when we come to Him. The Lord is showing that we are His children and the Lord is going to strengthen us and bless us in the coming days. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogan Bhavanani Bainino. Jesuche Povitra Ragat. Teraktachi Sakat. Teraktachi Sauli. Amcher Padong Zai. Yavishana mi zahito ni alkelo. Tarata Mogachano. Tas Jesuche Ashirwa Zurunga Chapaile. त्या जेजूच्या भूपवित्र अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणाक आमकांत आमी समर्पण करया मगाचेनो. त्या रक्ताची सावळी, त्या रक्ताची सकत आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत वाळोवन दी. तसो अनुभोग आमकां जोडूंक मेळोवन दी आनी आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत त्या मरीपा जायतें जायतें बरेंपण घडोवन दी म्हणून ह्या जेजूच्या भोवपवित्र रक्ताच्या सक्तेक आमकां आमी समर्पण करया मगाचेनो. आमकां आमी समर्पण करया आमचें उणेंपण, आमची अस्कत गायी त्या जेजूच्या भोवपवित्र रक्ताच्या सक्तेक आमी समर्पण करया. आमकां आमच्या अस्कत गायेचेर उणेपणाचेर जैत व्हरूंक ही जेजूच्या रक्ताची सकत कृपा दिवन दिवन आमी मागया. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबाचेर ह्या सुमियाच्या रक्ताची सकत वाळोवन दी. सकट वायटा विघ्न अवघडांतले आमकां हर एकल्या की ह्या जेजूच्या रक्ताची सावळी सकत सांबाळून दिवन आमी मागया मगाचेनो. आमच्या कुटुंबान आसले उणेपण अस्कत गायी ह्या जेजूच्या रक्ता मारिपात भरती जावन दी म्हणल्या खातीर आमी मागया मगाचेनो. खंडीत ह्या जेजूच्या रक्ताची सकत, ह्या भोवपवीत अमोलीक रक्ताची सकत अगणीत जावन आसा आनी त्या देखून जेजून ताचें रगत आमचे खातीर वारयल्लें. आमकां जिवीत दिवच्याक, आमकां सकत दिवच्याक, बोल दिवच्या खातीर त्या देखून आमची सकट मागणी ह्या जेजूच्या रक्ताच्या सक्तेक संरक्षणाक आमी समर्पण करून आमी मागया मगाचेनो. कोणे आमचे लागीं मागूंक सांगलां तांकां तांच्या खातीर तांच्या तेसांवा खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन हो म्हयनो पाप सैबान मलगड्यांचो म्हयनो. मलगडी देवान आमकां दिल्लें एक दिर्वें, तांचे जिविताचो अनुभोग आमकां एक लिसावन दिता. ती आमच्या कुटुंबांत देवाचे आशिर्वाद जावन आसा, शिरापणी आशिर्वाद. त्या देखून आमी मलगड्यांचो मोग करूंक आसा, मलगड्यांची जतन करूंक आसा. त्या देखून आमच्या आमच्या कुटुंबांत आसल्या सकट मलगड्यांक सुमियाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. तांचे खातीर तांच्या बऱ्या भलायके खातीर विशेश तरान मागताना आमकां तांची जबाबदारी आसा. आमी तांचो मोग करूंक आसा, आमी तांची जतन करूंक आसा, आमी तांच्या गरजांक पावोंक आसा. त्या देखून तांचे खातीर आमी मागता आसतना आमी तांची मोगान सेवा करून जतन करूंक विशेश तरान सुमियाची कृपा आमी मागया मगाचेनो. ह्या घडये त्याच सुमियाच्या रक्ताची सकत सगळ्या संवसारार वाळोवन दी. खंयच झुजां आणखी सोलोन आसा त्या झुजांची सकत मोडून पडून दी. जेजूच्या रक्ता मारिपात म्हणून आमी मागया. सगळ्या संवसारात शांती समाधान राज जावचे खातीर आमी मागया मगाचेनो. प्रत्येक जण आमच्या देश खातीर आमच्या राज्य खातीर आमी मागया. जेजूचे ते भोवपवीत अमोलीक रगत सकट वायट सक्तेंक नाश करून दी आनी त्या मारिपात बऱ्या मनाची सकत आमच्या देशान वाळोवन दी म्हणून आमी मागया मगाचेनो. मनशाची मनां बदलून दी, खाटोर मनां बदलून दी, ती परीक्षणाची मनां बदलून दी. जेजूचे अमोलीक रगत मोगान
ती काल समना बरोंदी मना मी विशेष तरह ना मी मागिया अने हम ते देशांत मोग राज जाऊं दी या का मैं का जे बौरे पन राज जाऊं दी अमी सकड़ या का तो देवाची बुर्गी या का मैं का भाव अने बहिनी मले चिंता बोवाड़ों ची अमी मागिया मगचना मागिया मी विशेष तरह न्या का तेरे हम जे गोली बापांगर हम जे देशी का तेरा मी मागिया हम जे सूर्य आसा का ती धार्मिक भाव भी निगति बावर्ती आमच्या भावा बहिणीगती लोकागती आम्ही मागिया मगाचन सकळ कुटुंबांगातीर आम्ही मागिया सुमीची सकत हरि एका कुटुंबानी अनुभव करच्या खातीर आम्ही मागिया मगाचन विशेष तरान आमचो मलगोडो याजक मनदी बाप विक्टर विंडो देवा दिन दला तेज्या आत्म्याक शांती मागिया आम्ही तेज्या आत्म्याक ते मागिया येदियसी गाने जायतो वावर केला तजे आत्म्याक सुमी शांती देऊन मागिया तजे कुटुंबा दारांगाती तंजी सेवा केल्यांगाती आम्ही मागिया मगचनो आणि आमका कोणाक किते मागूंक असा आमची वैयक्तिक मागणी ते सवा आमचे कष्ट आमची बिडाशीड आमची दुःख आमची बेजाराई आमचे एक स्वरूपण सगळे सुमियाच्या त्या अमोलिक रक्ताच्या सत्येक समर्पण करिया आणि त्या सुमियाचे आशीर्वाद जोडू आमकां समी तयार करिया मगचनो आणि गव्यां गीत या देवाडा सक्रमेंता देवोड़ा सक्रमेंता सस्ता नमा करया पूर्विल्या त्यारूप बोत्ता नव्यो रीति अगर्या सो देवा विजय सक्रमेंत काल तुझा कष्ट सोगडा तुय आमका सोडलाई तुझे सोडून सबल सदां समचिर आम्ही बगी सरको तुझा कुडी चानी रक्त चा बो पवित्र मिस्तर आम्ही मान करू आमका दयन फवकन प्रत्येक जाऊन तुझा रक्त जी सकत सावळी आमचेर आणि आमच्या रियका कुटुंबाचेर घाल आमच्या आणि आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांक कितें उणे पडटा ते भरती करून दिवंक या बोव अमोलीक रक्ताच्या सक्तेन आमकां भर जो जियेत आनी राजवर सळयताय सस्नाच्या सस्ना आमेन।